असो हो उमेदीचो उत्सव, एकचाराचो उत्सव, परंपरेचो उत्सव, गोंयकारांच्या अस्मितायेचो उत्सव, हो आमचो शिगमोत्सव, हो आमचो शिगमोत्सव. अशा या सुंदर अशा शिगमोत्सवाच्या कार्यक्रमांक मांद्रे शिगमोत्सव समिती 2026 मांद्रे मतदार तसेच आमच्या मध्ये उपस्थित झेडपी बोमानेस तारा हडपडकर आणि झेडपी बोमानेस राघोबा कांबळी. आमच्या मध्ये उपस्थित सरपंच तेरी बोमानेस धरती नागोजी. सुंदर असो आगळो वेगळो कार्यक्रम मराठी पाऊल पडते पुढे जातले जाचे बाकीचे मातीस आणि तुम्ही सगळे रसिक या कार्यक्रमात उपस्थित राहिल्यात सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. तुम्ही ह्यो 4 दिसांचो जो कार्यक्रम हा शिगमोत्सवाचो तो सगळी मोठ्यात मोठी उपस्थित रावन सगळ्यांनी आमकां साथ दिवची इतलेंच मागून म्हजे 2 उलोवपां सोंपयता. बरें हांव परत एकदा आमच्या नात्याच्या बरेचपणे करता की तुम्ही ग्रास रूट वर्क करून जे लोकांच्या मनान आसा त्या मातशें तुम्ही काम करता. तशेंच तेंचे जे वेल जावं कार्यकर्ते जे टीम तेंच्या ती बऱ्या भशेन काम करून तें काम कंप्लीट करून सक्सेसफूल करून दाखयता. तशेंच हांगासर मिडिया भाव आहा तेंचे अभिनंदन करता की खंयच्याय टायमार ते आपयला येता आणि मूर्त्यो सुंदर जावं टटल नॅशनल बीच तशेंच कलाकाराची खाण म्हणपाक कांयच हरकत ना कित्याक तितकेच कलाकार मोर्चे ना. सो मोर्चे कराच्या वतीन तुमचे कडेन मागता की बेगीनच्या वतीन आमचे जे रवींद्र भवन बेगीन जावपाचें आनी लोकांक हे ड्रामा जे कितें आसा तेचेर पण मेळचें. तुमच्या खातीर घडून हाडले एखादी गोष्ट सांगप आणि ती प्रत्यक्षात घडून हाडप खूब जमीन आसमानाचो फरक आसता. त्यातून सगळं पळोवपाचें आसता. कमिटीक काम कशें करता, कमिटी कडेन सुद्दां जबाबदारी दिली आसा. असो सुंदर असो कार्यक्रम जेन्ना अशी उपस्थिती पावप आणि आदरण असे व्यासपीठ हांगा आसा की सगळे व्यासपीठ जसे भरलेले आसा हे पळोवन दिसता की कार्यक्रम बरो जातलो. वास्तविकता मांद्रे आणि चडशे हातून मातसो फरक आसा म्हणजे अंतर आसा. तरी लेगीत सोपी खंय आसा आनी हांव निवडून येवपा खातीर खास प्रयत्न करून म्हाका निवडून हाडलो आसा हाचो म्हाका साथ कमी मागता. आनी हांव तुमच्या सगळ्यां लागीं मागता जर एखादी व्यक्ती जर हांगाच्या खंय निवडून म्हाका हाडूंक शकता जाल्यार ताची फक्त इन्फ्लुएन्स आसा हाचो फक्त तुमी विचार करा. अत्यंत तुमचो दुर्लभ हे तुमकां लक्षात सांगता. एक तरुण उमेदवार मेळ्ळो आसा, एक आमदार मेळ्ळो आसा आनी जो हाचे फुडें आमी एक कॅबिनेट मंत्री म्हणून हाचे फुडें पळोवपाचें आसा. सगळे म्हज्या मनानसून मला काळजांतल्यान एक रुपेश आसा. हाचे फुडें कितलींशींच वर्सां आमकां होच आमदार म्हणून हाचे फुडें जाय आसा आनी तुमी सगळ्यांनी ताचे फाटल्यान रावपाचें आनी व्हडा उमेदीन आनी व्हडा मतांतल्यान तुमी निवडून हाडचें अशें हांव मागणी तुमी त्या शिगमोत्सवाक सगळ्या संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी कित्याक येवचें, कितें स्पेशालिटी आसा? मांद्रे जे आमची कला आणि संस्कृती जे सांबाळटात जे कलाकार म्हणजे शिगमोत्सवाक जे पार्टिसिपेट अख्ख्या गोंयभर करतात शिगम्यांक आणि मांद्रे शिगमोत्सवाक जे पार्टिसिपेट करतात
तूं मुद्दाम पळयलें जाल्यार ते आमची संस्कृती सांबाळपाचो प्रयत्न करतात आनी संस्कृती जी कला आनी संस्कृती ही आमच्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक आमच्या गांवांतले सगळे येतात थंय पळोवपाक आनी ते इतले एफर्ट्स घेतात इतले म्हणजे चित्ररथ करपाक इतलो त्रास लागतात म्हणजे एक चित्ररथ करपाक एक खंय तरी एक अध्याय कसो नाल्यार एक भगवद्गीतेचो एक हे कशें दाखयतात भाग असो दाखयतात परत रोमटामे 250-300 भुरगीं पार्टिसिपेट जातात आनी हे करता आसतना कसले स्वार्थान करतात हो प्रश्न म्हाज्या सदांच येता म्हणजे कांयच मेळना तांकां पूण तरी पूण ते आपले कला दाखयता आपली आमची हिंदू संस्कृती जी आहा ती सांबाळपाचो ते प्रयत्न करतात आनी हे करता जाल्यार आमी तांकां सपोर्ट करप व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी ते करपाक लागून आमी खुबशे म्हणजे प्रायजीस सोडून घाल आमचे प्रायजीस सगळ्या गोंयान हायेस्ट आमचे असतात सो गव्हर्नमेंटाचे तुमकां पयशे दिता ते सगळ्यांक दिता न्हू मागीर मांद्र्यानच कित्याक लोक कित्याक घेतात जादा बक्षिसां आसा ना बक्षीस पळय तेंची मेहनत एफर्ट्स ती आनी ते मेहनतीन ते पार्टिसिपेट जातात हांगासर फर्स्ट प्रायज कितल्याचे आसा फर्स्ट प्राइज आमचे चित्ररथाचे रथाचे 2 लाख आहा आनी रोमटामेळ्याचे 2 लाख आहात सेकंड प्राइज 1,20,000 आणि 1,20,000 आहात दोनांचे परत 80,000 आहा 50,000 म्हणजे आमी कित्याक लागून जालें हे प्रायज चड दवरता म्हणून हे दाखोवपाक अशें न्हू तेंची मेहनत आहा आनी तांकां जर आयज मोटिवेट आमी करनात जाल्यार आमची भुरगीं कितें शिकतलीं आमच्या भुरग्यांनी पळोवपाची गरज आहा शिगमोत्सव म्हणजे कितें ते आमची संस्कृती म्हणजे कितें ती आनी ती दाखोवपाचो ते प्रयत्न करता आनी तांकां आमी सपोर्ट करता ह्या भुरग्यांक जे रोमटामेश चित्ररथ जावं किंवा इतर हे पार्टिसिपेट तांकां मोटिवेट करूंक जाय आनी बऱ्या प्रमाणात मांद्र्यातलो शिगमोत्सव 4 दीस आणि पेडण्यातलो 1 दीस असताना त्या दिसा तुम्ही मोठे नाटक काढले मागीर लोकांनी खंय वयचे पळय आमचो 18 तारखेक लास्ट डे आमचो सदांच आसता लास्ट डे म्हणजे दुसऱ्या दिसा गुढीपाडवा आनी ते लास्ट डेक आमी सगळे शिगमोत्सव ह्यो मांद्र्यान जाता आदी त्याच्या पयलीं आमच्या पयलीं पासूनच आहा की पयलीं 1 दीस आमचो कार्यक्रम आसा ह्या वर्सा आमी 3 दीस दवरला सो आतां मोठे कलाकार तुम्ही हाडले हय महेश मांजरेकरा सारको जर कलाकार मांद्र्यान हांगा आसा जाल्यार थंयसर शिगमोत्सवाक कित्याक लोक वयतले पळय लोकांची चॉयस खंय वचप आनी खंय पावप ते सो हांव ते डिसायड फाल्यां असेंब्ली सेशन आहा आनी रवींद्र भवनाचो इश्यू येतलो असो आमकां खबर आहा आनी ते फाल्यां मेळटले एश्युरन्स रवींद्र भवनाची एश्युरन्साची गरज ना आमचो ऑनरेबल आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर आहा त्यांनी ऑलरेडी सगळे फॉर्मेलिटीज जाल्ले टेंडर बाय 15 दिसा भितर टेंडरूय फ्लोट जाता सो एश्युरन्साची गरज ना सगळे काम जाल्ले आहा म्हणून एप्रील एंड मेरेन फाउंडेशन स्टोन तो जातलो मराठी पाऊल पडते पुढे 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 मनपूर्वक स्वागत तमाम मांद्रेकरांचं आजच्या आनंद सोहळ्यामध्ये सोहळा अर्थातच प्रत्येक गोविंदाकरता प्रत्येक कोकणाकरता आनंदाचा अभिमानाचा हा आनंदाचा सोहळा अर्थातच शिगमोत्सव